जमला सौम्या मंदिरात तुझ्या, अर्कादिवस रूपकारात तुझ्या, गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता, बली पेटून तुका वंदिता, दीन पुनियास तुका हर्षिता, दया माया तुझी नियळता, दीन पुनियास तुका हर्षिता, दया माया तुझी नियळता, पाकीचीनी बोगस मागता, आदर कृपा बेसावा शेता, जमला सौम्या मंदिरात तुझ्या, अर्घ्य दिवस रूपकारात तुझ्या, गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता, बली पेटून तुका वंदिता. सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकर ह्या मिसाच्या बलिदानांत. सर्वेस्पर तूं म्हजो खडप, तुजेर म्हाका थाराव दिलाय, तूं म्हजो किल्लो, तूंच भितर म्हाका आसरो दिताय. खरेंच तूं म्हजें खडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो, तुज्या नांवा खातीर म्हाका वाट दाखयता, म्हाका चलयत व्हरता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. भोव मोगाळ म्हज्या भावां आनी भयणीनो, आयज हे इगोर्ज मातयेन आमी बाळका जेजूक नमस्कार करूंक एकठांय जाल्या. जर आमी आदलो करार बारकायेन नियाळ्ळो जाल्यार देव आमचो कितलो मोग करता तें आमकां दिसून येता. पयले सुवातेर देवान आमकां आपल्या सारक्याचो रुचलो आनी जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्तांत दुमाळो सुस्ताली तेन्ना ताणें मोसेसाक पाठवून भासायल्ल्या देसांत व्हरून पावयले. आनी जेन्ना आमचे पुर्वज देवासूरशिल्ले पयस गेले तेन्ना देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या मोदें धाडून आमकां आपलो मोग दाखोवन दिलो. ओय म्हज्या भावा आनी भयणानो, देवान आमचो इतलो मोग केलो तरूय आसतना आमी जायते पावटी त्याच्या मोगाक वळखूंक विसरल्या. त्या खातीर ह्या मिसांत देवाच्या मोगान वांटो घेवंक आनी जे लोक देवा कडच्या पयस गेल्यात तांकां देवासुरशी हाडूंक आमी ह्या मिसांत तांच्या बरोबर तांच्या पासत मागता आसतना आमच्याय पातकांचो आमी दूख धरून एकाच मोलान आमी सगळीं हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सर्पदार आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत पासत भागी सदांच अंकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Kyrie eleison, somia kakutko. Kyrie eleison, somia kakutko.
Kristaka kutko, Kriste eleison, Kristaka kutko, Kyrie eleison, Somyaka kutko, Kyrie eleison, Somyaka kutko. Moima, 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 moima Deva Gunsargi आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया, सर्वोद्रेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता. सोया जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोया देवा, देवाची शेळी, तू संसाराचे पाप करताय, आमची काकूतको, तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची मागणी ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत, जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रमाणीक आणि सदां काळांनी तू रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्या. तुका फावत असलें बिराड आनी जावं तुजे कुशे प्रमाणे जिवोवंक आमकां आदार दी. हें मागता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ता, तुज्या पुता वरवीं पवित्र आत्म्याच्या एकवटान आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. पहिले वाचप लेवितांच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक अशें सांगले, मनशाच्या खातीर सूज वा एक रोंप वा उजळता तसले एक खत आसून हे कोडांचे लक्षण म्हूण दिसून येत जाल्यार त्या मनशाक याजक आरोनासरशी वा ताच्या खंयच्याय पुता याजक असरशी वरी जाय. जो कोण कोडकार तो अशुद्ध आनी ताचे तकलेर कोडाची गुर्त दिशिल्ल्यान तो अशुद्ध म्हणून याजकान तीर्प दिवंक जाय. कोणाक कोड लागला ताणें फिंस्कर वस्तूर नेसा जाय. माथ्याचे केस उगयनाशे सोडी जाय. ताणें आपलो वयलो ओंट लिपोवन अशुद्ध अशुद्ध म्हणून बोब मारी जाय. ती पिडा ताका आसासर तो अशुद्ध जावन आसतलो. त्या पासून ताणें विंगड वस्तेस्थळा भायर जिये जाय. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा,
सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. तुंच म्हजो आसरो सरेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. गुन्यांवांचे बोगसाणे जर मेळ्ळे, पातकाचे खत जर धुवन काडले, मनीस कितलो भागी. सरेस्परा मुखार जाका गुन्यांव ना, जाच्या अंतस्करणांत कपट ना, तो कितलो भागी. श्लोक. तुंच म्हजो आसरो सरेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो, म्हजें पातक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतालो, आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. श्लोक. तुंच म्हजो आसरो सरेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. नितिवंतानो, सर्वेस्परा थंय उल्हास करा, संतोष पावा, विदय काळजाच्यानो येया आनी उल्हासाचे उद्गार सोडा. श्लोक. तुंच म्हजो आसरो सरेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. दुसरें वाचप. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव कोत्ता तसो तुमी म्हजो पाटलाव करात. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय कोत्तात जाल्यार तें सगळें देवाक महिमा दिवचे खातीर करात. जुदेवांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक खोटी देख दिवं नाकात. हांव कोत्तां तशें तुमी करात. म्हज्याच फायद्याचें कांय चिंती नासतना, पूण सगल्यांचो फायदो पळोवन सोमेस्तांचें तारण जावचे खातीर सगळे म्हज्या कोन्यांनी हांव सगल्यांक पावूंक वावुरतां. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तसो तुमी म्हजो पाटलाव करात. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडपकार. उद्गार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजल्लो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसो. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एक कोडकार जेजू सुरशी उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हळें, तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावून म्हळें, होय, म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. आनी अशें म्हणून फुडें ताचे कोड नाच जाले आनी तो नितळ जालो.
जेजून ताका वेगींच धाडलो आनी कोरायेन म्हळें, पळय, कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकांक दाखय आनी तूं नितोळ जालाय म्हूण तांकां गवायकेची खुणाम दिवंक खातीर मोइजेसान फर्मायल्लें दान भेटय. तो गेलो, पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगळ्यांक सांगूंक लागलो की जेजून उक्ती खंयच्याय नगरांत वचून जायना जालें आनी भायर एकसुरे सुवातेरूच ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कडचे लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका सोम्या. भोवमोगाळ म्हज्या भावा आनी भयणीनो, आयचे पयले वाचप आनी शुभ वर्तमानाक कोडीचे पिडेक सांपडलेले लोक ह्यांचे विशीं आमकां ही दोनूय वाचपां आमच्या मुखार हाडटात. जेजूच्या काळार असली पिडा आसली आनी जेन्ना त्या काळार असले पिडेक सांपडलेल्या लोकांक गांवांत शारांत आपल्या बायल भुरग्यांक सोडून जे तांचे जागो तांच्या खातीर राखून दवरलेले त्या जाग्यांचेर व्हरून त्या लोकांक दवरताले. आनी अशा वेळार तांचे कोश्ट, तांचें जिवीत एकसुरे दुखाची कोश्टांनी जियेल्लें जिवीत जातालें. आनी अशा वेळार जरूय तांकां केन्नाय शारांत येवंक जाय आसलें जाल्यार तांणी कसली तरी कुणां वो आवाज करून ताणें लोकांक सांगूंक पडटालें की कोड जाल्लो हांव हांगासर आसा. आनी जेन्ना जेजूच्या फुडें एक असो मनीस अचानक उबो जाता तेन्ना जेजू ताचें सोबें कसो ताचो मोग दाखयता तें आमकां दिसून येता. जेन्ना एक कोडकार जालोलो मनीस जेजू मुखार दिमी घालून ताका म्हणटा, जर तुका खोशी आसा जाल्यार म्हाका तुवें बरो करूंक येता. आनी खरें म्हळ्यार जेजू त्या कोडकाराक सांगता, वय म्हाका खोशी आसा तुका बरो करूंक. भोवमोगाळ म्हज्या भावा आनी भयणीनो, जर आमी आयच्या समाजार नदर मारीत जाल्यार आमकां दिसून येता आतां आमच्या देशांत कितें घडटा तें आमी जाणव. जायते शेतकारी दिल्ली थंय आपले प्रश्न मांडूंक जेन्ना ते दिल्ली गव्हर्मेंटा समोर येतात तेन्ना गव्हर्मेंट तांचे रस्ते बंद करता आनी तांचेर असलीं घाराणी घालता की ते देशाचे विरुद्ध आसात. ते देशा खातीर कांयच काम करिनात वो ते एक टेररिस्ट अशीं तांकां नांवां दवरतात. जे मनीस आमची पोटां भरतात शेतांत काम करून तांकां आमी असलीं वेगवेगळीं नांवां दवरून तांकां आमी एके भाशेन लेप्रोसी जाल्ले परी आमी तांकां समजून घेतात. जर आमी संवसारांत बघितलें पळयलें जाल्यार आमकां दिसून येता कांय ठिकाणी आमचे नागरीक व आमचे यूथ आपलें जिवीत कशें जियेतात. जर आमी पळयलें
ते देवा कडून खूब पयस गेलेले आमकां दिसून येता. आनी तांकां जर आमी देवाच्या बोगलेक हाडटले जाल्यार आमचें जिवीत खरेपणीन एक भावाटाचें जिवीत जावंक गरजेचें आसा. आनी जेन्ना जर आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक जायना जाल्यार आमी कशे परी दुसऱ्यांचें जिवीत कशें बदलूंक येतलें. हांव कांय दिसा फाटीं हांव एका गांवांत नासीक पर्यंत त्या गांवांत येतलो जाल्यार सुमार 1 वर लागता. आनी त्या गांवांत उदकाचें खूब उणें आसा. आनी ते गांवांत उदक मेळच्या खातीर एक कंपनी आमच्या कडेन आयली आनी तांणी आमकां सांगलें ह्या गांवांत वचून तुमी थोडीशी सर्वे करून घेवन यात. आनी हांव आनी म्हजे जे स्टाफ आहा तांच्या बरोबर त्या गांवांत गेले आनी आमी चुकून एका दुसऱ्या गांवांत भितर सरले. आनी तेन्ना ते गांवची एक बायल फुडारी आसली. ताच्या घरांत आमी भितर सरले तेन्ना आमी ताच्या मुखार हो प्रश्न मांडलो जे गांवांत उदक ना त्या गांवांत. तेन्ना ते बायलेन आमकां आपलें मार्गदर्शन केलें. तिणें सांगलें आमच्या गांवांत उदकाची तितली उणें ना, पूण जर तुमी दुसऱ्या एका जवळच्याच 2 किलोमिटर गांव आसात त्या गांवांत वचून तो तें काम केलें जाल्यार त्या गांवच्या लोकांक 2 किलोमिटर दोंगराच्या खायल्या थावन उदक हाडूंक पडटा तें तांचें कोश्ट उणें जातलें. ओय म्हज्या भावा आनी भयणीनो, जर आमकां दुसऱ्यांचो हुस्को आसा जाल्यार आमचे मदें असलीं भावनां तयार जातात. जशें जेजून त्या कोडकाराक म्हटलें ओय म्हाका खुशी आसा तुका बरो करूंक, आनी देवान ताका जेजून ताका त्या कोडांतलो बरो केलो. ओय म्हज्या भावा भयणीनो, जर आमकां आमचें मन जर देवाच्या मोगान जियेतलें जाल्यार आमकां देवाचेर विस्वास आसूंक गरजेचो. जायते फावटी आमकां देवाचेर विस्वास आसना आनी आमी त्या देवा सरसून पयस जावंक येता. ओय म्हज्या भावा आनी भयणीनो, आमकां आमच्या घरच्यांची आमच्या शेजाऱ्यांची खूब गरज आसता. जर आमची शेजारी आमची घरचीं जर एकामेकाच्या मोगान जियेता तेन्ना आमचे सरभोंवती आसात तिवूय सगळीं देवाच्या मोगान जिवूंक शिकता. तर ह्या मिसांत आमी जेन्ना हें आयचें शुभ वर्तमान आमी आयकलां, जेन्ना जेजू दुसऱ्यांच्या मोगान जियेतालो आनी ताका दुसऱ्यांचें पडून गेल्लें तें आमकां दिसून आयलां. जर ही बरी खबर आमी दुसऱ्यांक परगडली जे देवाक वळखनात वो जेजूची सुमूर्त पाळनात तांच्या मुखार ही देवाची उतर आमी पावयलें जाल्यार जे लोक देवाक वळखनात वो देवाचे उतराचो पाळो दिनात तांकां आमी एक बरी देख जावंक पावतले. तर ह्या मिसांत त्या लोकां पासत आनी आमच्या पासत ह्या मिसाचे भेटेंत आमी देवाचो आदार मागुया. सगळीं उबी रावन सतमानता आमी म्हणुया. सतमंता देवाक सर्पदेवदार बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया जो पवित्र आत्मे वरी गर्भे संभलो आमकां मरेत जन्मलो पोंस पेला ताका ताणें कळ सुसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निके पेलो तो मेल्ले मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गार चडलो सर्पदेवदार देव बापाच्या उज्या बसला
तेंतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुन्सिपी करून घेतलो सत्मंताक पवित्र आत्म्याक खतले पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जेवणपण ससनाचे जिवीत आमेन. येद्या वेळार आमी जेजूक मान दिवंक आनी ताचें नोवेनां करूंक आमी भोक्तीपणीन तयार जावया. हे जेजू तुवें जें सांगलाय मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. मारिया, तुज्या भोव भाग्योत मारयेचे मजतीन हांव आदार मागतां, हांव सोदतां, हांव मागतां, म्हजो उपकार म्हाका फावो कर म्हूण मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमचे जायते तरणाटे, आमची जायतीं तरणाटीं देवासरचीं पयस गेलेलीं आसात. त्यांच्या खातीर ह्या मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. तांकां देवाचो उजवाड फावो जाल्यार पुरो म्हणून आनी जे येदनीक आसात तांणी देवाचें उतर बरे भाशेन तांकां परगटूंक येद्या वेळार देवाची कृपा तांकां मागुया. हे जेजू तुवें जें सांगलाय सगळेंचें तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशीत तें तुमकां दितलो. मारिया, तुज्या भोव भगिवंत मायेचे मजतीन हांव लानविकायेन आनी ताकतेन तुज्या नांवान तुज्या बापाक उलो मारता, म्हजें मागणें आयकून घे म्हूण. भोव मोगाळ बापा, आमचे शेतकारी आपले कायदे व आपलें जें पीक जाता ताका बरो व्हॅल्यू मेळूंक सरकारा लागीं तांणी मागणें करतात. आमच्या सरकारान तांची मागणी आयकून आनी सगळे खुशालपणान तें जावंक येद्या वेळार आमी जेजू लागीं मागुया. हे जेजू तुवें जें सांगलाय सर्ग आनी संवसार संपतलो पूण म्हजें उतरां केदीन संपची ना. मारिया, तुज्या भोव भाग्योत मारयेच्या मजतीन हांव विस्वास म्हजो मागणें फळादी करतलो म्हूण. येद्या वेळार आमी सगळ्या दुयेंतीं खातीर मागुया. आमची भाव भयणां खूब जाण दुयेंत आसात व जायत्या जाणांक तुजी गरज आसा. तांचो आमी उगडास करून आनी देवान तांकां दुयेंसांतलीं बरीं करूंक येद्या वेळार त्या जेजूचे लागीं आमी मागुया. भोव मोगाळ बापा, ही सगळीं आमी मागणी तुज्या मुखार दवरलेली आसात. ती सगळीं तूं शार्ती पावयतलोय म्हूण आमकां विस्वास आसा. हें आमी मागता आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. बागेंतल्या फुलां मोदें, रानांतल्या झाडां मोदें, कोणींतल्या दातो
परमेश्वरा सृश्टीर फिरायला तुवें आमकां दिलो तो जेजूच्या काळजाचो वेळ भेटता काळीज म्हजें जेजूच्या काळजाचो वेळ भेटता काळीज म्हजें दर्याच्या उदका भितर वेळेचे रेणे भितर राजांच्या ठेवा भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें जेजूच्या काळजाचो वेळ भेटता काळीज म्हजें जेजूच्या काळजाचो वेळ भेटता काळीज म्हजें म्हज्या भाव भयणीनो मोचें आनी तुमचें बलिदान सर परबीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेकाय पयसपाच्या आदावाक सरेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा ह्या वाडटा वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावंक आमचे जिणेची चाल नवी जावंक आनी तुजी कुशी पाळूंक आमकां घोटाय मेळूं हे परी सर्गीचें येणें आमी जोडून पावूंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ताई जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचें तारण करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारी चौधरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपणान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून केली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी एका ताळ्यान पवित्र गायता. सर्वेस्पर स्वर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय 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 जय,
उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासून ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कर्राचें हें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता, तुझ्या येण्यास सोम्या जेजू आमी यत्रेकता, तुझ्या येण्यास सोम्या जेजू आमी यत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाची आनी पुनून जिवंतपणाची आमी भक्तीपणेन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समरमता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्याच्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आमचो फ्रांसीस बाग्योन पाप, आमचो लूस डानियल कुंवळी बाप आनी सगळ्या याज्ञिकां वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाच्या भरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेळ्ळेल्यांक समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ फावो कर म्हूण मागता. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाताक भाग येवन दोन दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात
त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. त्याच सांगाताक तुज्या वरवीं तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाताक त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सोर पदवेदार बापाक सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. मोगाळ म्हज्या भावा आनी भयणीनो, आमकां जेजून एक सोबीत मागणें शिकयल्लें आसा. तें मागणें आमी सगळीं एकाच थाळ्यान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोडवणाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र चवीच्या भावार्थ्याचेर दीस घाल आनी पवित्र कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले. आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले. आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले. आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमगाराचे विधान. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हाजर आसाय म्हूण हांव पात येता. हांव सर वस्तू प्रास चड तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा आदली तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता.
जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळासर जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. अशें ताचेर विस्वास दिवतात ते सगळ्यांचो नाश जायना जावंक, पूण तांकां सासणाची जिवीत मेळूंक. प्रार्थया. सर्वेस्वरा आमच्या मोगाळ बापा, सर्गीच्या स्वादीक जेवण आमच्या भुकेल्ले वतमे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो कोरो जीव सांबाळटा ते पोसण आमी सदांकाल आशेन निर्मी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jezu, diszcz kalamcie, somys tudzia burgancie. Balok Jezu, diszcz kalamcie, somys tudzia burgancie. Rakam katu, bałam katu, soram ci gardzin wignan. Balok Jezu, diszcz kalamcie, somys tudzia burgancie. Gard putra sowe, amkar Maria आशीर्वादी आमकां. जेजूच्या भोव पवित्र काळजान भुरग्यांक आमकां दी तुजो आशीर्वाद. भगवान क्रिस्ताचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे नवी, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.